प्रार्थनिया सोर उमेदवारा शासनाच्या देवा मनशाकुलार कालकेपणाची देख दिवून आमच्या सर्वंतरान मनशा स्वयं घेवचें आनी कुसाचें मरण सोडचें म्हूण तुजी खुशी जाली. आमचे जिणेन ताचे सोंसणीकायेची देख घेवन ताच्या पुनर्जीवनपणान वांटो मेळूंक कोणवालायेन आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्रात्मेचे कोणान जी एका आनी राजवट चलयतात देवा शासनाच्या शासनान देवाचे उतर आयकून प्रयत्न सांगया. पयलें वाचप उपरांत दुसरें वाचप आनी तिसरें वाचप उपरांत आसा लांब शुभ वर्तमान लुकासाचो. सगळी खबर इतिहास जेजूच्या गोश्टा मरणाची आमी आयकतल्या आनी याडटल्या. तयार जाले. आतां पयलें वाचप. इसायास प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्परा दुनियान म्हाका खऱ्या शिसाची जीब दिल्या. थकलोल्याक म्हज्या उतरान दील दिवंक तोच म्हज्या तोंडान उतरां घालता. आपलो तालो आयकून खरो शीस कसो आपणाक जीब दिवंक दर सकाळीं तो म्हाका जागो करता. सर्वेस्परा दुनियान म्हजें कान उगडल्यात. हांवें जाल्यार पोरतें बळ करूंक ना. कोड सोडून हांव वचूंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी फाट दाखयली. म्हजे खाड पिसुट्टल्याक म्हजे पोले दाखयले. म्हज्यो केट्यो करताले आनी म्हजेर थिपी उडयताले तेन्ना पर्यान हांवें म्हजें तोंड दाखोवंक ना. सर्वेस्पोर म्हज्या आदाराक येता त्या पासत हांव बेमानाची परवा करिना. उज्याच्या फातरा भाशेन हांव म्हजें तोंड करून दवरना. हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणा. देवाचे उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक जाबाक पावून जातलो.
नाका, तूं म्हजें बळ बेगोबेग म्हाका पाव. म्हज्या भावा भयणी मदें तुजें नांव परपोट करतलो, ताची जमात व्हरता तेन्ना शब्दाचेर तुका वाखाणटलो. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यानो तुजी स्तुती करात. जाकोबाच्या समेस्त भुरग्यांनो ताका मान दियात. इस्रायलाच्या भुरग्यांनो ताचें वंदन करात. Bagion Paulun, Philip Karan, बरयलोले चिटी वेलें वाचप. जेजू क्रिस्त देवाच्या सैमाचो, तरी ताणें ही देवाची गोड आशेवन सांबाळूंक ना. पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशां सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशां भशेन जिवन देंवून तो खालतो जालो. बरो पर्यंत आनी पुरसो बरो पर्यंत खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हडलें नांव ताका दिलें. हे पासत स्वर्गांत, संवसारांत आनी पातळांत आसतल्या सगळ्यांनी जेजूच्या नांवान दिमी मोडची. आनी देवा बापा मोहिमी दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगळे रचना करगुडचें. देवाचे उतर ये तुकारा सोदरी उबी रावया. आमच्या सुमिरार जेजू क्रिस्ताच्या गोश्टा मोन्नाचो इतिहास. वेळ जातोच जेजू जेवणाक बसलो आनी तांचे सांगाती दोन ताणें तांकां सांगलें, गोश्ट सोदचे आदीं तुमी तुमचे सांगाती हें पास्क जेवण करूंक हांव चड आनी चड पत्रेकतालो. खरेंच तुमकां सांगता, देवाच्या राज्यांत हें पूर्ण जायसर ह्या फुडें हांव हें जेवण नव्यान चाखचो ना. आनी ताणें पात्र घेतलें आनी बापाक दिवासून म्हणलें, घेयात आनी तुमचे भितर वांटात. खरेंच तुमकां सांगता, राज येसोर दाखाच्या फळाचें हांव आनी पिवंचो ना. आनी ताणें उलो हातांत घेतलो, बापाक दिवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिवन म्हणलें, ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समोर खंयची. हें म्हज्या उगडासाक करात. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें पात्र घेवन म्हणलें, हें पात म्हज्या रोगतान स्थापलोलो नवो करात. तें रोगत तुमचे पासत वालोवचें आसा. तरी आसतना म्हाका धरून दितल्याचो हात म्हजे बरोबर ह्या मेजार आसा. तालायले पोरमणे मनशाचो पूत बेताक व्हरप
पूण जो मनीस ताचो गाठ घेवंक वेता त्या मनशाची खोटा. तांचे मदलो अशें कोण करीत काय म्हूण ते आपणा भितर विचारूंक लागले. तांचे भितर कोणाक व्हडलो म्हूण लेखचो हे विशीं तांचे मदें विवादूय जालो. तेन्ना ताणें तांकां सांगलें, पावड्या मदें तांचे अधिकारी तांचेर आपले दोनी बोण चलयतात आनी तांचेर सोद्या आसा तांकां बरें देखते म्हणटात. पूण तुमचे मदें अशें जावं नये. पूण तुमचे मदें कोण व्हडलो आसत तो ल्हान कसो जावचो आनी कोण अधिकारी आसत तो सेवक कसो जावचो. तर कोण व्हडलो जेवणाक बसता तो वो ताची सेवा करता तो जेवणाक बसता तो की ना, वो हांव तर सेवा करतल्या सारको तुमचे मदें आसा. म्हज्या उपद्र्यांनी म्हजे कुशीक रावल्यार ते तुमीच. देखून म्हज्या बापान जशें म्हाका राज नेमून दिला तशेंच हांव तुमचे सोयी करता. तुमी म्हज्या राज्यान म्हज्या मेजार खावन पिवन आसतल्यात आनी इस्रायलाच्या 12 कुळांची मुनसुबी करून शिंवासनार बसतल्यात. सिमांव सिमांव गोवापुरी चायनीन तुमकां चाळून सोयतानान सोत्या मागून घेतल्या. पूण तुजो बाबाळ दोंडोळना जावन हांवें तुजे पासत मागणी केला आनी तूं परत सोयरानार येतकूच तुज्या बाबाक तूं गोट कर. ताणें म्हणलें, सायबा, तुजे बराबर कोणकोणींतूच वचूंक न्हय, पूण मरोंकूय हांव तयार. पूण जेजून असो जबाब दिलो, पेद्रू, हांव तुका सांगता, आयज कोंब्यान साप घालचे आदीं म्हाका वळखोच नाय म्हूण 3 फावटी तूं भासतलोय. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमकां बक्षें बुद्धी आनी वांडो नासतना हांवें धाडलें तेन्ना तुमकां कितें पूण उणें जालें? तांणी जाप दिली. कांयच उणें जालें ना. तांणी सांगलें, तर आतां बक्षें आसात ताणें तें घेवचें, बुद्धी आसा ताणें तशेंच करचें. तोरवार ना ताणें आपले आंगावळें विकून एक विकती घेवची. खोट्या मदें ताका लेखलो अशें जें बरयल्लें आसा तेंवूय म्हजे सोरी बरें जावन येवंक जाय. पळय, म्हजे विशीं कितें बरयल्लें आसा तें बरें जावं येता. तांणी म्हणलें, सायबा, ह्यो पळय 2 तोरवारी आसात. ताणें म्हणलें, पुरो. आनी भायर सरून जेजू आपले सवये प्रमाणे जैतुनाच्या दोंगरार वचूंक लागलो. ताचे शीस ताचे फाटल्यान गेले. ते सुवातेर पावतच ताणें तांकां सांगलें, ताळणेन पडोना जावन मागणी करात. आनी फातराचे ओटी इतलो आपूण तांचे सूट पयस गेलो आनी पिंगेर पडून अशें मागणे करूंक लागलो. बाप्पा, तुजी खोशी जाल्यार म्हजे वेलें हें पात्र पयस काड. पूण म्हजी खोशी न्हय, तुजीच खोशी जावं दी. तेन्ना ताका धीर दिवंक स्वर्गांत धांवून देवदूत येवन ताका दिश्टी पडलो आनी मरणाच्या आकांताक सांपडून तो अदीक खतखत्यान मागणें करतालो आनी ताचो काम रोगताच्या तेंब्या वरी दोतली
बोलतालो. आनी मागणे करतोच शिसा सोशी उठून हे जाल्यार ते कोटीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी न्हिदतात कित्याक? ताल्लीन पडोना जावन उठून मागणी करात. अशें उलयता थंयच आसतना खूब लोक दिश्टी पडलो आनी घरांतलो एकलो जुदास नांवाचो तांचे फुडें चलत येतालो. तो जेजूचो उमो घेवन लागीं सरलो तेन्ना जेजून ताका म्हणलें, जुदस, उमो घेवन मनशाच्या पुताक विकून दिताय न्हू? ताचे भोंवती आसलोल्यांनी कितें जाता तें पळोवन ताका विचारलें. सायबा, आमी तलवार वापरची? आनी तांचे भितरल्या एकल्यान पडोन यात्रिकाच्या चांकराचेर आपली तोरसाद मारून ताचो उजवो कानूच कातरलो. जेजून उलोवन म्हणलें इतल्यान पुरो. आनी ताच्या कानाक हात लागून ताका बरो केलो. आपणाक धरून आयिल्ल्या मुखेल यात्रिकांक, ह्यो मंदिराच्या अधिकाऱ्यांक आनी जाणट्यांक जेजून म्हणलें, तुमी तोरसादी आनी टोणके घेवन येवंक हांव कोण पूण कितें? हांव दिसपट्टो तुमचे मदें देव मंदिरांत आसलो तेन्ना तुमी म्हजेर हात घालोंक ना. पूण हो तुमचो भेट आनी काळोखाची पदवी. ताका धरून पडोन यात्रिकागेर गेलो. पेद्रू पयस पयस रावून ताचे फाटल्यान गेलो. राज आंगणांत मदेकट दोगटो करून भोंवडी बसलोली थंय पेद्रू तांचे मदें वचून बसलो. कोण एकले चाकोनी ताका दोगट्याक बशिल्लो देखलो आनी बरो करून ताका पळोवन म्हणलें, होय ताचे बराबर आसलो. पूण ताणें ना म्हूण भासून पोर्तिपाल केलो. आगो, हांव ताका वळखूंच ना. आनी मातसो वेळ उपरांत आनीक एकल्यान ताका पळोवन म्हणलें, तुवें त्या मनशांतलोच. आनी पेद्रून म्हणलें, आरे मनशा, हांव न्हय. आनी सुमार 1 तास उपरांत आनीक एकलो वासूंक लागलो. होय तांचे बराबर आसलो म्हूण दुबाव ना. होय गालिलाचो मरे. आनी पेद्रून म्हणलें, आरे तूं कितें म्हणटाय तें हांव नकळो. आनी रोखडोच तो उलयता आसतनाच कोंग्यान साथ घालो आनी परतून जेजून पेद्रूचेर इश्ट घाली. तेन्ना कोंग्यान साथ घालचे आदीं तूं म्हाका 3 फावटी नाकार करून अशें जे सोमयान सांगलोलें ताचो विरास आयलो. आनी भायर सोडून पेद्रू दुकानी व्हरलो. आनी जे ताका धरून आसले ते ताका मारून मस्कोऱ्यो करताले. ताचे दोळे बांदून ताच्या तोंडार कापटां मारून ताका म्हणूंक लागले, तूं प्रवादी म्हूण दाखय. कोणें मारलो तुका? सांग पळोवया. आनी निंदा करून जायते ताचेर आड उलयताले. दीस उजवाडटूच लोकांचे बोलीर मुखेल यात्रीक आनी शास्त्री एकठांय जाले. ताका न्याय सभेंत व्हरून तांणी म्हणलें, तूं क्रिस्त जाल्यार सांग आमकां. आनी ताणें तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सांगीन जाल्यार तुमी म्हाका स्वत मानच्यात ना. हांव तुमकां एक विचार करीन जाल्यार तुमी म्हाका जाप दिवच्यात ना. ह्या फुडें मनशाचो पूत देव पदवेच्या उजव्यार बसून आसतलो. तांणी सगळ्यांनी विचारलें, तशें जाल्यार तूं देवाचो पूत पळय. ताणें जाप दिली. हांव म्हूण तुमीच सांगलें. पूण ताणें म्हणलें, आनी गोवार आमकां कित्याक जाय? ताच्याच तोंडांतलें आमी तर आयकलें. आनी तांची आख्खी जमात उठली
आनी ताका घेवन पिलाताशी गेली आनी ताचेर ओशींकारांनी करूंक लागले. आमच्या लोकांक उलयतना शेजाऱ्याक अती फारीक करून मना करतना आनी आपूण क्रिस्त राय म्हूण सांगतना आमी ताका धरला. पिलातान ताचे लागीं विचारलें. तूं सुदैवांचो राजा होय? ताणें जाप दिली. तूंच सांगताय. पिलातान मुखेल यात्रिकांक आनी लोकांचे झुंडीक म्हणलें, ह्या मनशाचो कसलोच गुन्यांव म्हाका मेळना. पूण ते जोडूंक लागले. आत्या जुदेयांत गालिल्या मेरेन हांगासर गोंयांत लोकांक शिकोवन तो उचा पळयता. गालिल्या अशें म्हणलोलें आयकूच तो गालिल्याचो गाय म्हूण पिलातान विचारलें आनी हेरोदीच्या अधिकारा खाल तो पडटा म्हूण पोंद्या उपरांत ताणें ताका हेरोदेशी धाडलो, कित्याक तो त्या दिसांनी जेरुसाल्याक आयलोलो. जेजूक पळोवन हेरोद सोबोर खुशी जालो, कित्याक ताका पळोवंक जायतो काळसून तो आशेतालो, कित्याक ताचे विशीं जायती खबर ताणें आयकुल्ली आनी ताच्या हातांतले कसलेय एक बिजली आपणाक पळोवंक मेळटलें म्हूण तो रावतालो. सोबार पासांनी ताणें जेजूक विचार केले, पूण तो ताका कांयच जाप दिना जालो. मुखेल यात्रीक आनी शास्त्री ताचेर तांबो नासतना गुन्यांव घालीत रावले. तेन्ना हेरोदीन आपल्या शिपायां बरोबर ताका बेमान केलो आनी मस्कोऱ्यांनी धवे फूल आंवळे न्हेसून ताका पिलाताशी परत धाडलो. आनी हेरोद आनी पिलात त्या आदीं एकामेकाचे दुस्मान आसले ते त्याच दिसा इश्ट जाले. मुखेल यात्रिकांक, अधिकाऱ्यांक आनी लोकांक एकठांय करून पिलातान म्हणलें, लोकांक फुसलायता म्हणून तुमी ह्या मनशाक म्हजेशी हाडला. आनी पळयात, तुमचे नजीर हांवें ताची चवकशी केली, पूण तुमी ताचेर फिर्याद दितात ते विशीं म्हाका ह्या मनशाचो एक तरी गुन्यांव मेळना आनी हेरोदीकूय मेळना. ताणें तर ताका आमचेशी परत धाडला आनी तुमी जाणत मरण फावत असलें कांयच ताणें करूंक ना. देखून ताका कास्त लायता आनी सोदता. परदेस समोर एका पयद्याक ताणें सोडून दिवंक जाय आसलो. लोकांच्या आख्या जोम्याक वयर मारून म्हणलें, म्हाका हाड आनी बारबासाक सोडून दी. बाराबासाक शारांत रासभोग आनी प्राणघात ताणें केल्लो देखून कोणकोणीक घाल्लो. जेजूक सुटका दिवंक सोदतालो देखून पिलात नव्यान ताचे लागीं उलयलो, पूण ती अदीकूच आडूंक लागली. म्हाका कुसार मार, म्हाका कुसार मार. ताणें तिसरे फावटी तांकां म्हणलें, पूण ताणें कितें वायट केलां? मरण फावत असलो गुन्यांव ताचे सगळें म्हाका मेळना. देखून कास्त लावन ताका सोडून दितात. पूण ती व्हडलो बोबाळ करून ताका कुसार मार म्हूण तांबो नासतना मागताली आनी तांचे ताळे चडोत बेताले. शेवटी ती मागतात तशें करचें म्हूण पिलातान थारायलें. म्हणटूच बोडाळ आनी खून केल्ले खातीर कोणकोणीक घाल्ल्या मनशाक ती मागताली तशें ताणें सुटका दिली आनी तांकां जाय तशें करून जेजूक तांचे आदीन केलो. ताका घेवन वेता आसतना कोण एकलो सिमोन सिरेनकार केड्या गांवांतलो येतालो. तांणी ताका वेटीक दवरलो आनी जेजू फाटल्यान पुलीस घेवन वचून ताच्या खांदार तो दिलो. ताचे फाटल्यान लोकांची आनी ताचे पासत रोडून उंच ताळ्यान विलाप करतल्या बायलांची व्हडली
जेरुसलेमाच्या दुवानो म्हजे खातीर रडूं नाका. बोगोर तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां बाळां खातीर रडात. तर चोत्राय करात अशें म्हणपाचे दीस येतले. जीं वाचतीं ज्या कुसप्यांनी जल्म दिवंक ना आनी ज्या ओड्ड्यांनी दूद दिवंक ना तीं सुभागी. तेन्ना दोंगरान आमचेर पडात आनी पर्वतान आमकां धांपात अशें म्हणूंक लागतलीं. ओल्या लांकडाक अशें करतात जाल्यार सुक्या लांकडाचें कितें जातलें? आनी दोगां गुन्यांवकारांक ताचे बरोबर जिरेशी मारूंक पडटाले. आनी परतो म्हणटात त्या जाग्यार पावतच ताका चोरांकूय थंय कुसार मारले. एकाक ताचे उजवे कुशीक आनी दुसऱ्याक दावे कुशीक. जेजून म्हणलें, बापा तांकां बोगोस. आपूण कितें करता तें नकळत. मागीर तांणी सोडटी घालून ताची आंगोस्त्रां वांटलीं आनी लोक उबो रावून पळयतालो. पूण कोणी ताच्यो मस्कऱ्यो करून म्हणटाले, हांवें दुसऱ्यांक सोडली. हो वेगान विचून काडलेलो अभिषेक जाल्यार हाणें आपणाकूच सोडचो. शिपायूय ताच्यो केस्टायो करताले आनी लागीं येवन आनी ताका शिरको दिवन म्हणटाले, तूं जुदेवाचो राजा जाल्यार तुकाच सुटका दी. आनी ताच्या माथ्या वयर पडून मारलेलो लेख असो आसलो, जुदेवाचो राजा हो. तुळसार पडलेल्या चोरांतल्या एकल्यान ताची निंदा करून म्हणलें, तूं अभिषेक न्हय, तर तुका आनी आमकांय सोडय. पूण दुसऱ्यान जाप दिवन अशी ताका बोबाट केली. तेच कास्तीक तूं सांपडलेलो आसतना तुवें देवाक भियेनाय? आमकां तरी हे रितीन फावो जाला. आमच्या कर्तुबा प्रमाणें आमी भोगतांव, पूण हाणें कांयच वायट करूंक ना. आनी ताणें म्हणलें, जेजू, रायपणान तूं येताय तेन्ना म्हजो उदास कर. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका खरेंच सांगता, आज तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठान आसतलोय. सुमार 2 पांच जालोलो आनी तिसऱ्या पारा फुडल्यान सगळ्या देसाचेर काळोख पडलो. सुर्या पालोलो आनी देव मंदिराचो पडदो मदेकट दोशीक दिसलो. आनी व्हडल्यान हाडून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमी थोडो वेळ उबी रावया.
ताशी वचून जेजूची कूड मागली आनी ती देवून एके ओळीन देंवडायली आनी तेतून वेळ कोणाकूच दवरूंक नासलो तसल्या कांतयलोल्या फोंडान ताका निकी केलो. तो दीस तयारेचो दीस आसलो आनी सुरवात सुरू जावचो वेळ पावलो. गालिल्या जावन ताचे बरोबर आयलोल्या बायलांनी ताचे फाटल्यान वचून सोमादीक आनी कशी भाशेन ताची कूड तातूंत दवरल्या ती चोत्रांनी पळयली. मागीर परत वचून तोडमोलाचे आनी मापणेचे नग तयार केले. सोनवारा दिसा कायद्या प्रमाणे ताणें विसव घेतलो. बसूया. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो आनी आपूय बायेच्या भुरग्यांनो, तातोच नियाळ आमी करुया. एक नावादीक ऑपेरा, द मेसाया, कंपोज केला एका फ्रांकी म्युझिक बरोयतणारान फ्रेडरिक हँडल. आनी हे ऑपेरा ताणें लंडन शारांत लोकांक दाखयले. त्या हॉलांत हजारांनी लोक एकठांय जालोलो आनी आमच्या उतरा प्रमाणे चीफ गेस्ट कसो लंडनाचो बादशाह आसलो. द मेसाया हें ऑपेरा सगळी खबर करता जेजू विशीं. परमात्मान तें ताचें मरण घडयान आनी जेजूचे कश्ट दाखोवन करता गायनांतल्यान. आनी देवान आदल्या कोरारान पोरचे कशी राखली सांबाळली. तो रेड सी तांबडो दर्या कसो मोदेगोत उक्तो करून रस्तो केलो तांकां सोडयली तें दाखयली. सोंपलें तो ऑपेरा. हो बादशाह आसलो थंय बसलोलो चीफ गेस्टो. हँडल देंवता आनी ताका मेळटा. हो चीफ गेस्ट उठता राजा बादशाह आनी ताका परबी दिता. आनी परबी दिताना ही थोडीच उतरां म्हणटा. It was a fine entertainment. मोदी कुल्ली तुमच्या उतरां. It was a fine entertainment of Frederick Handel Ojarzalo. दुखवलो ताका ताणें वाखाणलेलो पूण ताका वाखाणणी मानलोक ना. ताणें राजाक चीफ गेस्टाक कसो जबाब दिलो. आय एम सॉरी if I have entertained you. I meant to transform people. ही दाखोवणी हांवें दाखयल्या ती मनशाचें जिवीत बदलूंक. इट इज नॉट एन एंटरटेनमेंट. हांव सॉरी म्हणटा. जें कितें आमी आयज आयकलां तुमी हांगासर पळयल्या आमची ती गोंय रेसी इतिहासकार कशी दुसरी
दाखोवपाक ते जेजूची गोश्ट तुमकां आनी 11 शुक्रारा दिसा आमी आमच्या फिरगोसकारांनी हांगासर कांय थोडे आजीब आसा ही क्रुसाची वाट केलेली लायव्ह जेजूचे गोश्ट दाखयलेले देखावे दाखयलेले कोण भाशेन जेजू पिलाता मुखार आसा कोण भाशेन जेजू 3 फावटी पडलो आनी हो रोल जेजूचो आपल्या आमचो भाव आसा हिंगा रोसाय ताणें तो केलोलो लोकांक इतलो मानलो ताका पयलीं दिवंक कितले जाण गेले सोंपले उपरांत पूण what is the aim? What is the objective? आमी जेजू बरोबर वांटो घेतला. We journeyed with suffering servant to Jesus. ते पयल्या वाचपाक तुमी आयकलां. हें ते भाव मेळिल्लो. हो शेवट म्हटल्यार आमचें ट्रान्सफॉर्मेशन. आयजतान आमी नवे जातले. आयजतान आमी नवे मन जेजूचे रूपणें आमी घेतलें. देखूनच त्या पवित्र सांकळ्यान पवित्र म्हणटा कित्याक जेजू पवित्र गूट इश्टापून दवरता. साक्रामेंट संस्कार हे साक्रामेंट संस्कार घेवन आमी पवित्र जाता आनी आमी दुसऱ्यांक पवित्र करूंक आमचें दिसा ह्या पवित्र सांकळ्यान हे तरेन वांटो घेवन आमच्या जिविताची नवसर्गी करुया. आमचो प्रभात पळोवया आनी सगळीं मजलार उचारया. सगळीं बरोबर. सन्मानता देवाक स्वर्गदेवार बापाक स्वर्गांनी पृथ्वीच्या रोजगाराक आनी जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोम्याक पवित्र आज्ञा पयलीं कसली संभोवलो आमच्या धार्मीक वडिलांनी बापाची खुशी मागण्यांतल्यान सोदून काडून खेरीत हुस्को ओकोंगुला करचे पडटा. दुबळ्या एकसुऱ्या आनी कोण नासलेल्या सगळे दाखोवन तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या सरकारी वडिलांनी करचे पडटा फावो त्यो सवलती दिवन सगळ्या धर्माच्या लोकांक एक सारकी लेखून आनी गोंयचे बरेपण चिंतून फुडले पिळगेक सांबाळून बापा लागीं मागुया. झुजां चलतल्या देशांनी साबार निरोग्यादी भुरगीं आनी लोक मरून गेला. जायतो लोक अपांगूळ जाला. तो संवसारांत जुंय झुजां चलता ती बंद जावन
आनी शांती येवन बापा लागीं मागुया. आमच्या गोऱ्याब्यान समुदायात वो गांवांत गोरचे पोटात आनी आपोवून लोक आसा तांची आमी मोगान सेवा करून तांकां भेट दिवन तांचो बरोवाचो जिवाळ करून बापा लागीं मागुया. आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या भोवती बसून भेटोवणेचें गीत गावया. Surputridad della papà, mancanto svenza un buon pagato. सर्वेस्परा आमच्या कोणवड्या बाप्पा, तुझ्या एकल्याच पुता जेजूच्या कोश्टा मतना वरवीं तुझे भोगसणे आमकां बेगीच मेळो. आमच्या कोरन्यांक तें फावो न्हय, तरी जेजूच्या श्रेश्ठ कुटुंब योजनाक लागून तुझ्या दयाळ काळजाचो मायेमोग आमी भोगूंक पावूं. ह्या आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोब्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बाप्पा, सोर पदवीधरांनी सासणेच्या देवा, सोर काळी आनी सोर उदाय जेजू क्रिस्तांच्या सोब्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो निरोप दितो, तरी पातक्या खातीर ताणें गोश्ट दोग सोंसले आनी आपणाक फावो नासलोली कास नोश्ट्या मनशा पासत आपणाचेर घेतली. ताच्या मरणान आमचे उपरांत पुसून काडले आनी ताच्या पुनर्जीवनपणान आमकां पुनर्जीवनपण जोडून घेतले. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळपार तुका मान भोवमान दितात आनी निरंतरी ताची स्तुती गायतात. Lord,
सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोट आपलेच कुशीक कश्ट मरण सोसून तेचे आदी ताणें उलो घेतलो तुका दिनपासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस दियात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन पासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस पियात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक वराची हें रोगोत पातकाचे बोगसणे नळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें बारोवप कोले हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्ताचो भूत पोरगोतुया सोम्या जेजू तुझें मरण आमी समरता तुझें पुनर्जीवनपण आमी भोगता तुज्या येण्यान आमी उलयता बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतेपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार यो आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड रोगोट सेवतल्या आमाक सोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आगे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागोन बाप्पा फिलीप नेरी आमच्या कोमरी बाप्पा आनी सगळ्या निधी वर्गा बरोबर तिका कितली मोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो परवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इस्तागोती मेल्ल्या सोमेस्तान तुजे बोलसोलीत तुमकां मोड पळोवंक फावो कर आम्हा सोमेस्तांची दया करून आमी मागता आमकां मारी देवाची माय सांगती तिच्या मुदी बागेवन जुजे बागेवन दवरून सुद्दां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां पाठवली ताच्या सांगता जुमेमा गांवांत आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वप्रभुदार बाप्पा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान देवाचें तारण जेजून आमकां दिलां तें आमी जोडून आमकां बोड मागुया म्हणून जेजून शिकयलेलें मागुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें नांव येवं तुजी कशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्यां शिकता तशें आमची वाटां वसूस आनी आमकां तारणे पळोवन दिवं नाका पूण आमकां सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सगळीच्या सुखार आनी आमच्या सर्वंतराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी परवशान ओतरेता
तर आमकां तुजी उदारता कृती स्वरुपात घातली सुटोय आनी स्वरुपाकांतली वाटाळ. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पुत्रांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पात्यांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या आवडट्याचे दिश्ट घाल आनी तुजे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोर जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकांक शांती दिवया. To distribute communion, I request another two sisters to please come forward. कोम्याची मांडावर अशी जातली, दोग जाण मदत आसतले, दोन सिस्टरी घेतल्यो. दोग जाण हांगासर रेलिंग आसा थंयसर आसतले. एकलो हांगासर आसतलो म्हज्या उजव्याक, हांगासर सोवो जे कोण भायल्यान आसा तांकां पवित्र कोम्याव मानतलो. देखून कोण एकलो आशर तांकां मान्युअल गोमेज तांकां भायर एकल्याक करचो. भक्तीपणान जेजू घेवया आनी पुकार करून मागता आमेन म्हणा. कित्याक खरें तुमचो बाबाक तुमी दाखयला. Kalvaraची वाट तांकां तो पयस घेवन कांगार कुर्सार ताका मागतले आनी आमचें कारण जातलें. आपले मास भगवत आमकां दिता. येदाच्या जेवणात आमी वांटो घेतलां ही सगळी सुबाजी. जेजू आमच्या काळजात देव करण्याला आमी करता. D13 Amen.
भोव मोगाल बापा ओग्रूक देण्यान तुवें आमकां दादोशी केल्या कुर्साक पिडायलोही जेजूची कूड जाली आमचें कान आनी कुर्सार बारयलेले रोगोत जाले आमचें जिवन ताचें मरण आमचो बाबाट घट करता आनी आमच्या काळजांनी विस्वास पेटयता तो ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं शेवट पर्यंत तीर राबून आनी बरपाशांत आशिल्ली सोडवण जोडून आमकां बाबो कर जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं बसूया. देवाची कृपेन आनी मोहीत सोबेच्या आयल्या परगणे काजार जाता क्रिस्पिनो रेनाल्दो जोआम नुnes माला पणजेचो खुद एवरिको राज नुnes आनी वेरा नुnes हांचो आनी कॅरन फ्रांसीस फर्नांडीस तालिगांवचे डेविड फ्रांसीस फर्नांडीस आनी पॅमेला लॉरेन जूड मेंडोसा ई फर्नांडीस हांची ई निमाणीची रियो बेनी रेबेलो वास्तूचो खुद रोजारियो रेबेलो आनी रुबी रेबेलो हांचो सुइजल de Souza Alvin Pondje Du Caetano de Souza Ani Hermenegilda Dias Anchi E. Limanici Keegan Ignatius Reynold Fernandes Dona Paula Caranzale Angasolo Put Luis Fernandes and Julieta Filomena Fernandes Ancho and Senior Joana Fernandes Pondje Du Francis Xavier Teodoro Salvador Abreu Fernandes and Isaíra Fernandes Anchi e Lustrici Constâncio Agnello de Souza Usgaunzo Put William Lawrence de Souza Ani Pascuala Rodrigues Ancho Ani Sonia de Souza Pondje Du Caetano de Souza Ani Hermenegilda Darius Anchi e Coelho Anche Model Posli Arcoasa Aikoasa Sanu Biucha Velzalor Politus Coloni Corta Polisu Architectur Sol Dirmashi Amcha Gayan Mandolak Amcha Laopoini One Patekla Pacho Koru Derajun Kor Korgutu and Tumi Sokila Nihud Ben One Patekla Chotushi and Monandoria जीविताची नवसोडणी तशेंच दिनवासता आमचे भाव आसा सागून आसा गांवसीप आसा आनी कोण आमचें नांव येना तांकां काळजुंतल्यान दिनवासता CCR TV आसा ताकाय म्हणजे दिनवास. आतां मुखेल अनाउन्समेंट म्हटल्यार ब्रेस्तारा दीस निमाणो ब्रेस्तार 5:30 मीस सुरू जाता भायर जातले 11 आणि आम्ही 12 अपोस्तलांचे पांय दिलेले आहोत. त्या दिसा इगर्जेच्या कायद्या प्रमाणे एकूच मीस आसूंक जाय एकूच सॅक्रिफायस पूण रोज मात पळय तुमकां समजता तुमच्यो गरजो पास्टोरल नीड्स ओळखून आनी एक दीस करचें म्हूण थारायला तेय दीस भायर जातले 7:30 पूण हे मिसांत गायनाना आनी हे मीस भक्तीपणान तुमी तातूंत वांटो घेवचो 7:30 सांजेच्या. मागीर आमी हांगासर एका ताटान आमी जेजू नमस्कार करून पाती घालून हो आलतार निर्वहित केलो. तुमी सगळ्यांनी खंयच्याय वेळार येवचें रोज उक्ती आसतली सायलेंट आडोरेशन पूण 11 वरांचेर ते 12 वरां पर्यंत आनी अशें म्हणटा एन आवर विथ द लॉर्ड तेक ऑर जेजू सांगता आमचो ब्रादर येतलो तो ती मानवूड करतलो. पुणा वेळ निमाणो शुक्रार सकाळी 7:30 वरांचेर उर्साची पाट आमचे स्टेप्स आसा एका तुमच्या वोल्टीक पिलार कसो आसा ती व्हरून पुरीस आसा ब्लू कलराचो म्हणटकूच आमी उजव्यान भायर सरतले 7 स्टेशन्स आनी परत वयर चडटले
साथ करतले हांव आनी भितर सरून कन्क्लुडींग प्रेयर करतले हांव आनी सांजे मागीर जेजूच्या कश्टां मरणाचो सोमरो उसार मारतले जेजू ताका देंवयतले ते जातले 4:30 वरांचेर आनी हे सगळे सोंपल्या उपरांत पुरसांव जातले पेनिटेन्शियल प्रोसेशन लांब तें पूण तेर्स करपाक आमची भयणी भाव आसतले ताचे बरोबर आमी मागणी करुया तशेंच आयज सांजे दीस आसा 5:30 वरांचेर आनी ते दीस जाल्या उपरांत पुरसांव आसतले सेम रूट आनी ते भितर येतना भायर सगळीं आमी एकठांय जावया बरोबर आनी थंयसर एक भुरगें गायन करतले वेरोनिका तुकी जेजूच्यो आमी पळयलां शुक्रारा दिसा एके भयणी जेजूचें मुस्तक पुसले आनी शाप तेच आमी करतले मागीर 19 एप्रील होली सॅटर्डे सकाळीं 7:30 वरांचेर बांगडे सकाळचे नाल्यार जातले आनी 11:30 इस्ता बिजी रातची 11:30 ही आमी सुरू करतले हांव भायर जे जाग्यार आयज आमी आशिर्वाद घातला कामाचे मागीर आमी भितर सरतले मागीर दोगांच्यान गायन करतलो लुमेन क्रिस्ती क्रिस्ताचो उपार म्हणटकूच तिणी आमी दोगांच्यान पाठ करतले बस तांची फॉलोअप सुरू करूया आनी 20 तारखेर इस्ता संडे सकाळीं 7:30 कोंकणी 9 इंग्लीश आनी 10:30 वरांचेर पुर्तुगेज भाशेन आनी सांजे त्या दिसा मिस आर्चना एक व्हडलो अनाउन्समेंट जुबिली ऑफ टिनेजर्स हें आमकां वयर आयला जुबिली ऑफ टिनेजर्स जे भुरगे आसा टिन्स तांकां आमी एक प्रोग्राम करता PPC in collaboration with the Missionary Families for Christ on 27th April सकाळीं 9 ती 2:30 पर्यंत आमचे बेसमेंट हॉल आसा 2 जाणां थंयसर प्रोग्राम जातलो एक बरी टीम येता भायली आनी भायली म्हणजे गोंयचीच ते आमकां वळखता आनी तुमी नांव दिवच्या आनी फुडेंच फादर पात्रा लागीं आनी सारिका कारवालो हाचे लागीं आनी एक निमाणो अनाउन्समेंट ब्ला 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 एंटरटेनमेंट कंपनी आसा आनी एक प्रोग्राम केला तुमकां मागता तो जाल्यार पळया हिंगा आमी घातला भायर तांचो पोस्टर प्रिमियम कॉमेडी शो म्हणून नांव दिलां 2 तारखेर मायाचेर काल अकादेमी सांजेच्या 6 वरांचेर हाचो हेतू म्हटल्यार टू रेज अवेरनेस फॉर फॅमिलीज टू एन्जॉय क्वालिटी टायम टुगेदर and to serve as a much needed stress booster. आता आवय बापूय सगळे बारांचे आपल्या भुरगीं शिकना भुरगीं लेट येता भुरगीं भोंवता ऑफिसान इतलो वाव म्हणटकूच तांकां रिलॅक्सेशन जाय ट्राय करुया पळोवया तुमकां कशी आसता वॉट्सॅप गेल्या आयतारा कलेक्शन जाला 36,290 रुपीज तुमकां सगळ्यांक आनीक फावट देव बरें करूं आतां मिसींग रेजीन जातलें उबी रावया सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी सर्वोद्देदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा Shall we 24